PhD जाल्या तुझे काय म्हणा ग्रॅज्युएशन जाला MS जाला MD जाला ते परत लेखाक ना ते सर्गींच्या राजन खंयच्याच लेखाक ना हें उतार तुवें पाळलांगी हेरांक पाळूंक शिकयलांगी म्हणल्यार ते विचारतालो देखून संवसारांत वर्ती सेवा जावन आसा सुवार्थेची सेवा न्ही आनी खंयची सेवा जायते खावंक दितात पिवंक दितात न्हेसोन दितात पांघरून दितात कुडीक मात सांबाळटात ना बाबा हें गरजेचें ही जानवाय गरजेची सर्गीच्या राजाचे गोठो सता मिस्तर उगडापे करची जानवाय तुका आनी म्हाका आमकां गरजेची देखून मुखली वर सांगता आमी त्या धर्मशास्त्रां बरी ह्या फारिजेवां बरी शास्त्रां बरी जावन नजो म्हणटा देवाचें उतर ऐका देखून हांव तुमकां सांगता शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी प्रास तुमची धर्म पाळटात आमकां धर्म नाका बहिण आमकां धर्म नाका खंयचोच धर्म नाका हांव कोणाय मुखार सांगता म्हाका धर्म ना म्हाका जात ना म्हाका भास ना हांव भास नातलो तूं तुमी आसतात अय्यो सोकडा मुखार भास नातलो म्हणटा इतली बरी भास उलयता तुजी म्हजी आमची दिश्ट धर्म दिश्ट कशें आसा जे शास्त्री आनी फरिसेवांच्या धर्मदिश्टी तांची धर्मदिश्ट काल एका संवसाराक कितें म्हणटात नियमीत लिमिटेड टू दीस वर्ल्ड म्हणटा आमी तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट संवसाराची न्ही तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट कितें तांच्या धर्मदिश्टी प्रास चड बरी जाल्ले करीत तुमी सर्गींच्या राजांत रिगची ना तांची धर्मदिश्ट लोकांत हांव शाबासकी जोडूं तुजी आनी म्हजी आमची धर्मदिश्ट चड बरी जायची कित्याक सर्ग जोडूं देवाचे उतार तुका आनी म्हाका आमकां ह्या संवसाराच्या जिविताक न्ही देखून तो जेजू संवसारांत आसलो जाल्यार संवसारांत ताका आसतना कितें केलो हय मग संवसारी ताजे मुखार आसलो आनी सर्गी ताजे मुखार आसले जेजून कितें विसलें आमी वाचता उगडापांच्या बुकांत वचूं 3:15 आनी 16 पळया न्ही देवाचे उतार सामका सत्राय दिता एक ऊन जाया ना तण जाया ते शेलमोडे जायनाकात म्हणटा एक रेव्हलेशन चॅप्टर 3:15-16 तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा तुज्या विशयान सगळे हांव जाणा तूं थंडी न्हय हुनी न्हय थंडस वा हुनूच तूं जाल्लो जाल्यार पूण तूं थंडी न्हय हुनी न्हय पगार शेलमोडो देखून तुका म्हज्या तोंडांतलो हांव भायर उडयता एकच सबार जाण आमी एंत इल्लें देवाचें उतर पळटा आनी इल्लें देवसारचें उतारी पळटा आमी पसंद ना देवाक एखाद्या देवसाराची जाया नाल्यार देवाची जाया देखून आमची धर्मदिश्ट म्हळ्यार तशी ते धर्म पाळटले आमकां धर्म नाका धर्म म्हळ्यार कितें म्हणटात रिलीजन आमी आत्मीक रितीन स्पिरिच्युअलिटी म्हळ्यार आत्म्यान भरलेले आमकां धर्माची गरज ना आमचे आत्मे नितळ जाल्ले आमचे आत्मे पवित्रात्म्यान भरिल्ले आमचे आत्मे घट जाल्ले आमचे आत्मे कितें म्हणटात ध्यानांनी भरिल्ले जायचे